सगळ्याक नमस्कार। आयज ह्या रस्त्याच्या इनॉग्रेशनाक लिंक फाउंडेशनाच्या इनॉग्रेशनाक आमचे मदीं आसा आमचे काणकोणचे आमदार तशेंच गोंय राज्याचे मंत्री डॉक्टर रमेश तवडकर सर तुमची वेलकम करता ह्या वेळार। तशेंच आमचे मदीं आसा झडपी अजय लोलयेकर सर, तशेंच ह्या वार्डाचे पंच रामू रमाकांत बाई, तशेंच कॉन्ट्रॅक्टर आसतले, सगळे डिपार्टमेंट आसतलो, सगळ्यांक वेलकम म्हणटा। आनी आयज सांगपाचें गजाल म्हळ्यार एक बऱ्यापैकी कामाची सुरवात जी आसा हांगा जाल्ली आसा। सदांच लोकांचें म्हणणें आसतालें की रस्त्याची कामां जायना म्हणटाले, पूण बरें काम जावपाक मातसो वेळ वयता हें सगळ्यांनी जाणून घेवपाक जाय। कित्याक कामां जीं आसा घेतलीं की जायना, प्रोसेस तांची खूब आसता। हांव खऱ्यांनी मागतां की सरा कडेन सरान आमकां बऱ्यापैकी ह्या श्रीस्थळ वाठारांत जें आसा भरपूर जें आसा कामां जाल्लें आसा। सरा हातांतल्यान भरपूर इनॉग्रेशनां आमी केल्लीं आसा आनी तुमचे सगळे लोकां कडेन हांव एकूच मागणी आसा म्हाका, रस्ते केले, उदक दिलें, लायट दिलें, फक्त पूण निवळसाण ही मातशी दवरात। डेवलॉपमेंट भरपूर जाता पूण फुल्ल सायडीच्यान पळयत जाल्यार गार्बेजीचे इश्यू जो आसा भरपूर आसा। तुमचे कडेन मागता आमी जी आसा प्लास्टीक तुमकां घरान पावयता, जरी आमी खंय पावोवपाक चुकली जाल्यार तुमी प्रत्यक्ष म्हाका सरपंच म्हण फोन करून सांगपाक शकता आमकां जें आसा प्लास्टीक पावना। प्लीज तुमचे कडेन मागता खंय गार्बेजीचेर चड लक्ष दवरचें। डेवलॉपमेंटाची कामां ही भरपूर जातलीं। सरा कडेन आमी भरपूर अशी कामां दिल्ली आहा आनी इतलो बी आमी सराचेर भरपूर विश्वास आहा खंय आमी कामी आमगे अवश्य जातलीं। कोणीय डेवलॉपमेंटाच्या कामाच्या बाबतींत टेन्शन घेवपाचें गरज ना। सगळ्यांक देव बरें करूं। स्वागत केल्लें आसा। परत एकदां हांव म्हजे वतीन सगळ्यांचें स्वागत करता। आनी आजच्या ह्या रस्त्याच्या जो ताका हॉट मिक्सिंग आसा, प्री मिक्सिंग आसा, बाकीचे सगळे गजाली आसा, फुल आसा, हॉट मिक्स आसा, सगळे प्रकार एक आनी दोन न्ही, मागीर ती जशात तशी म्हणजे ABCDंतल्यान तो करचो पडटा, आसा ती कांयच ना ती पयलीं फुल क्राउड करचो पडटलो। अशा ह्या कामाक आज आमी शुभारंभ करता। आमचे कडेन सरपंच आसात सेजलबाई, आमचे जिल्हा पंचायत सदस्य आमचे अजय भाऊ आसात, स्थानीक पंच रामू आसात, आदले सरपंच जयंत भाऊ आसात, महेश भाऊ आसात, रमबाब आसात, बाकीचे पंच कोण आसा, पंच कोण आसा, प्रभाकर आसा म्हणजे आमचे मंडळाचे अध्यक्ष, आणि हांगच्या सगळ्या ग्रामस्थ भावनो भयणींनो, ह्या रस्त्याचें कवित्व खूब व्हडलें बरोबर आसा न्ही। म्हणजे एके वेळाचेर तें कवित्व वाड्यावयल्या लोकांक खबर आसचें ना, म्हणजे ती तशा प्रकारचें कवित्व आसा। आनी केन्ना केन्ना कितें आसता की कांय खबर नासतना ताजें आंदोलन करप आनी हें करप तो असो तसलो प्रकार करता। म्हणजे ABCD कांय खबर ना आनी मागीर कोणाचें तरी खापर फोडप आनी चड करून जें आसा न्ही सरकाराचेर, आमदाराचेर आनी मंत्र्याचेर खापर फोडप आनी मागीर तें खंय तरी दिसता उडोवप, अशो प्रकार ह्या रस्त्याच्या बाबतींत घडलेलो आसा। आनी त्या दृश्टिकोनांतल्यान हांव जेन्ना डिटेल भितर गेलो त्यामुळे म्हज्या पेक्षा जयंत भाऊ चड खबर आसा बरोबर ह्या रस्त्याचें कवित्व।
म्हणजे ॲक्च्युली ह्या रस्त्या संदर्भात जर एकंदर जो म्हणजे तो विशय हांव उलयता कित्याक त्या लोकांक कळूं जाय आमचो आनी त्या लोक कळटा आसतना ह्या ज्या रस्त्या संदर्भात आसा न्ही म्हणजे आज तशें पळय एखादे जमनीचे प्लॉट करप आसत जर जायत न्ही जाल्यार तो प्लॉट करणारो मनीस ताणें तो रस्तो दिवपाक जाय, ताणें उदक दिवपाक जाय, ताणें लायट दिवपाक जाय आनी हो प्रकार आनी लोकांनी म्हणजे लोकय गरीब लोक आसा न्ही ताका एक म्हणजे जमनी इल्लीशी हें नासता पळय आसा न्ही म्हणजे जमीन मेळटा ती घेतली आनी तशा प्रकारचें हांगा दुप्यामळार जे आसा न्ही जमनीचो म्हणजे मेळटा म्हण त्यो जमनी घेतल्यो आनी मागीर पंचाक हें केलें सरपंचाक प्रशाय करून आसा न्ही ते रस्ते करून घेतले आनी जर एखादो सरकार जर एखादे जर रस्ते करपा आसत जर जायत जाल्यार ती जमीन सरकाराक कोणें दिवपाक जाय त्या स्थानीक त्या जमनी ओनरान जी आसा ती जमीन दिवपाक जाय म्हणजे NOC नासतना कितेंच काम करूं शकना आनी हांगा तर प्लॉटांक जर आसा न्ही सरकार करपाचो विशयच ना म्हणजे जमनीच्या ओनरान पयशे घेता म्हणजे हाजर त्या लोकां कडच्यान पयशे घेता आनी लोकां कडेन घेता आसतना की लोकांक तांणी लायट उदक रस्ते दिवपाक जाय बरोबर न्ही ही परिस्थिती आसा आनी तरी आसतना लोक आमगेले बारीक लोक आसा हो विचार करून जे आसा न्ही मागीर जेन्ना भितर आमी सारवासार करपाक गेले लक्षांत गेलें की जो मेन जो जमनीचो ओनर आसा की त्या ओनरान हांगा रस्तेच करूंक ना हांगा लायटीच दिवंक ना हांगा उदकाची वेवस्थाच करूं ना लोकांनी बोल्लें पूण शेवटी ना म्हणटकीर जनता ही सरकाराची मायबाप कोण सरकार कोणी त्या भाटकारान कोणी तरी चुकी केल्यो जाल्यार सुद्दां ते चुकी कोणाची येता ती चुकी त्या भाटकान केली म्हणना शेवटी त्या जनतेक न्याय दिवपाक जाय त्या दृश्टिकोनांतल्यान पयली फेजीक आमी हांगा उदकाची वेवस्था पूर्ण केली हांगा रघुवीर भाव आसा बरोबर न्ही उदकाचें हांगा घर बांदलें बरें आमकां शांतपणान रावचो म्हणून ताका उदकच ना ही परिस्थिती जाली आनी उदकाची वेवस्था जाली लायट मागीर आमच्या साहिल जो आसा फाटल्यान लागून जे आसा न्ही बाकी सगळें तातूंत मागीर त्या साहिला घरा कडेन आमी कितले मिटींग घेतल्यो विशय ना कळ्ळें आनी शेवटी ह्या रस्त्या खातीर आसा न्ही त्या जो ओनर आसा ताका धमकी दिवन जी आसा न्ही बाबा न्हू ती NOC आमकां घेवची पडली ही परिस्थिती आसा आनी त्या नंतर ही प्रक्रिया सुरू जाली आनी ह्या रस्त्याक आसा आमी ती असोच भाग पूण ताका जवळ जवळ 3 कोटी 30 लाख रुपये खर्च करता लक्षांत दवरात 3 कोटी 30 लाख रुपये खर्च करता आनी त्यामुळे पळय तूं मागीर कितले सरकाराचें बर्डन ह्या लोकांनी घातलें तें लक्षांत दवरात आनी ताचे त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका आज जें आसा न्ही म्हणजे रस्तो ती कांयच ना पूर्णपणे जे आसा परत एकदा ताका एक पयली लेयर मारचें पडटलें आनी त्या नंतर मागीर ते ऑटोमिक्साचो प्रकार करचो पडटलो आनी त्या नंतर ड्रेनेज हें आसतलें मग 3 प्रकार आसा ड्रेनेज पयली प्री मिक्सिंग करचें पडटलें ड्रेनेज कांय कडेन आसा करची पडटली थोडे आसा थोडे ना ड्रेनेज करची पडटली ताका आतां प्री मिक्सिंग करचें पडटलें आनी त्या नंतर ऑफ मिक्सिंग करचें पडटलें असो प्रकार आसा म्हणजे म्हाका दिसता हो रस्तो जर जालो जर जायत न्ही फुडले 15 वर्स तरी कांय पिड्यार जावचें ना इतली गॅरंटी हांव दिता 15 वर्सांनी परत आमकां रस्त्याक करचें पडचें ना पूण त्या दृश्टिकोनांतल्यान म्हाका दिसता काणकोण म्हालांत ज्या तरेन आमी हांगा डेव्हलपमेंट आमी सुरवात केल्ली आसा की हल्ली म्हणजे विरोधक सुद्दां आसा न्ही खंय कितें केलां अशें म्हणपाक आतां ह्या बंद जालें तें तांगे बॅटरीच पंक्चर जाल्या खरें फॅक्ट तो नाही आमी विशयच दवरना न्ही विशय दवरना म्हणजे आमचे काणकोण मतदारसंघात एक असो रस्तो दाखयचो फक्त आमी खोतिगांवच्यान म्हणजे हांगच्या तोय रस्त्यान प्रोसेस सुरू करता म्हणजे पंचायती कडल्यान तो कुस्कें पर्यंत एक रस्तो सोडलो जर जायत न्ही आमी सगळे रस्ते आसा न्ही ज्या दिसाक आमकां उद्घाटन करपाक आमकां फुरसत ना काल आमी 3 घातली आजय 3-4 घालता फाल्यां 4 घालता म्हणजे रामबाब धमाका कितलो आसतो मातसो तुमी समजून घेया 10% हो उरलो म्हणटा न्ही तो जालो न्ही आतां धमाका कितलो सगळी जाले चल्ला ना तुमकां आनी परत ह्या आंदोलनाचे झेंडे घेवपाक हांगा कांय स्कोप ना आसा रे झेंडा आंदोलनात झेंडे घेवपाक ना लायटी खातीर आमी जवळ जवळ 300 कोटी मोडले ह्या मतदारसंघात लक्षांत दवरात म्हणजे लायट तेन्ना तो म्हाळशेकर आसतना आमी पळयताले की सदां उट सीट जे लायटीचे सगळे कंप्लेन आसताले आज तो विशय सोंपयलो काल आमी उदकाचो विशय सोंपपाचें आमचें टार्गेट आसा की गावणे डेमाच्या संदर्भात आंदोलन करताले कोण मग त्यो कांय समजून घेवपाक प्रयत्न केला तो एक फेज आमी काल स्टार्ट केला जवळ जवळ 27 कोटी रुपये खर्च करता आनी त्यानंतर फुडलें आसा जवळ 70 कोटीचें टेंडर जें आसा न्ही अप टू ती लायन जी आसा न्ही परत आमी लोलयेंक मारता त्यामुळे फुडले 2 वर्स जर गेले आसा जायत न्ही फुडल्या 2 वर्सां नंतर उदक लायट रस्ते म्हणटा तो प्रकार आसा न्ही काणकोण मतदारसंघात पूर्णपणे सोंपतलो एक सुद्दां रस्तो उरचो ना म्हणजे रस्ते जर आमी नाच जाता म्हणजे ऑफिसिंग करपाचें
काल आम्ही शेपटी लास्टाक उरले पासून लोलये पंचायती आसा न्ही जवळ कितले रस्ते रे 56 रस्ते ते 6 कोटींक आमी एकाच टेंडा मोकळो केला म्हणजे पूर्ण बारीक बारीकशे ते आनी कांयच ना फुडल्यान अजय बाबांनी फुडली ती झडपी म्हणून आनी ताका ती परत आनी ती हॉटपीस करपाक ताका स्कोप ना लोलयें आसा रे आज म्हाका कोण म्हणटा आगोनकर आयिल्ले तुमी ती म्हणजे आनी फुडलें म्हणजे रस्ते हो प्रकार आसा न्ही आणि त्या सगळ्यात महत्वाचं म्हणटाचें सरकाराचो पूर्ण पाठिंबा आसा हें लक्षांत घेता 100%. आतां काल सुद्दां पयर आमी शेवटच्या दिसांक आमकां लक्षांत येलें आमकां बेंटो बाबा खबर आसा आमकां 30 कोटी कमी पडटाले म्हणजे 30 कोटी रुपया ह्या सगळ्या रस्त्यांक आमकां 30 कोटी कमी पडटाले आनी आमगेलो खर्च जो आसा न्ही तो एक्सीड जाल्लो म्हणजे ते रेड हेतून पडटा म्हणजे रेड हेतून पडले काय तुका ते फायलीच प्रोसेस जायना मागीर चीफ मिनिस्टर सांगलें ते दोतोर म्हणटा आमगे कितलीशींच वर्सां येदोळ मतदारसंघ 40 किलोमिटर आमचें मतदारसंघ म्हणून सांगलें मागीर ताणें दोतोर डॉक्टर मारली ते सायन मारलीन दिली आणि आमकां 30 कोटी अप्रूव जाले आणि ते 30 कोटी रुपया आमी सादारणशे 8 दिसांक आमी ताजी प्रोसेस कंप्लीट केला बरोबर न्ही 8 दिसांक ते प्रोसेस केला म्हणजे एक सरकाराची वर्दस्त आसत जर जायत न्ही खंयच्या लेवलाचेर काम जावंक शकता हाका अंदाज मेळटा आमी आज नडकें रस्तो ह्या फुडल्या दिसांक सुरवात करता केरी सुद्दां आमी लायटीचो इल्लो शेपूट उरले पासून तें आमकां ह्या 8 दिसांक कंप्लीट जाता म्हणजे खंय म्हणून ना म्हणजे काना कोपऱ्यांक जे आसा न्ही आमी काल शेवटी उरल्याचे पयर आमी अशेंच आमी भुपर गेल्ले रंबाबे आसलो समजा त्या भुपर रस्त्यार रस्त्यार डोंगरार वचपाक 4.5 कोटी रुपया आतां काल आमी टेंडर केला 4.5 कोटीचो आमी टेंडर करूं ना प्रोसेस करता ती प्रोसेस आनी करता म्हणजे डोंगरार सुद्दां रस्ते व्हरपाची प्रक्रिया आमी पूर्ण करता म्हणजे हांव कित्याक सांगता म्हणजे एक आमकां कळपाक जाय त्यामुळे हांव दिसता म्हाका दिसता की हांगचे स्थानीक ग्रामस्थ आसा ते ह्या रस्त्या खातीर किंवा लायटी खातीर त्रस्त आशिल्ले त्यामुळे हांव तुमकां अपेक्षा करता की तुमी आमचे बरोबर भारतीय जनता पार्टी म्हजे बरोबर रावपाक इल्लो कुस्कुटार सुद्दां तुमी कंज्युसमेंट करपाची गरज ना आसा रे आतां म्हाका समर्थन आहा म्हगेलें समर्थन 100% मागीर रावपाक हें जायना तुमी आमी कोण वोट मारला कोण वोट मारना कोण ह्या जातीचो त्या जातीचो असो खंयचोच प्रकार किंवा मागीर तो मोहम्मद जर मागीर सामको जितली दोस्त ना रे मोहम्मद हांव तशें म्हणटा तुका हांव तशें म्हणटा तो जरी मुस्लीम जालो जाल्यार ताजें आमची कमिटमेंट जी आसा तो केन्नाय सांगता आमी सायलागीर बसता बरोबर रे केन्नाच म्हणटा त्या मोहम्मदान सांगलें आनी तें उतर आमी भायर उडयलें अशें केन्नाच चुकून म्हणजे बरो मनीस म्हणजे बाकीचे सगळे आसा हांव तें म्हणटा तें सांगपा उद्देश कितें नासत जायत ना आमी आतां इवन आमी घर बांदता आसतना आमी खंयच्या जातीचो धर्माचो कोणें बाबा वोट मारना काय अशा प्रकारचे आमी कार्यकर्त्यांनी पत वाडयले आसा ते हांव एकटोच म्हण न्ही आमचे सगळे कार्यकर्ते आसा त्यामुळे सगळ्यांनी म्हणजे ह्या विकासाक जी गती म्हणजे म्हाका एक ताकद तुमी दिला म्हणजे सदां उठता आसतना हांव हॅप्पी म्हणून आसता कित्याक खातीर की म्हाजे कडेन टेन्शन केन्नाच नासता त्यामुळे लोकांक डिलिव्हरी दिवपाक खातीर आनी तें वायब्रेशन आसा न्ही मुख्यमंत्री सरकार पर्यंत पावता आनी त्यामुळे त्यो गजाली जाता केन्ना केन्ना आमचे शिरीष बाब सांगता की आमदाराक खंयच्यान दिसता काय म्हणून हें सगळें म्हणजे दिसप हे ताकद ही कार्यकर्ते आसा त्यामुळे करता म्हळ्यार रस्तो तुजोच आसा तूंच आसा कॅप्टन ह्या रस्त्यार हांगाचो कॅप्टन रस्त्याचो कॅप्टन हाजोय कॅप्टन जातलो तूं कॅप्टन रस्तो तोच करपाचो सामको तुजी याद सगळ्यांत उरपा कळ्ळें मरे तें सुदैवान तें कामूय ताकाच पडलां आज ह्या रोडाचें इनॉग्रेशन जाता आणि आमचे मध्ये आसात आमचे काणकोणचे आमदार आणि गोंय राज्याचे मंत्री बाब रमेश सर ते हांव तेणी वेळ काण येयले बद्दल तेजे आभारी आसा सरपंच आसा सरपंचाचे आभारी आहा अजय बाब आसा अजय बाबाचे हांव आभारी मानता रमबाब आसा रमबाबाचेय हांव आभारी मानता महेश पंच सरपंच पयलींचा आनी आतांचो पंच तेकाय हांव देव बरें करूं म्हणटा बाब विनय तुपकी तेकाय देव बरें करूं म्हणटा यश सरपंच प्रशांत बाबा तेकाय बरोबर देव बरें करूं म्हणटा प्रभाकर तेकाय देव बरें करूं सगळ्यांक जेई के कॉन्ट्रॅक्टर बरे भाशेन काम करता तो कित्याक तेगेलोय वर्ल्ड तो पयलीं आनी आतां डबल करता तो काम तितून दुबाव ना तो बरें करून करतलो आनी सगळे लोक हांगा मिडियाक बी हांव आभार मानता आनी सगळे लोकांक हांगा जमले बद्दल आनी तुमी सरा बद्दल मोग दाखयले बद्दल तुमचे सगळे लोकांचे हांव आभारी आसा आनी असोच विकास फुडें वयचो अशें हांव सराडेन मागता थँक्यू आनी का मानता
ह्या लोकांक उदका प्रॉब्लेम खूब जालो आसा. ना वयर खूब ते उदक परत आमी गावण्याने जाले काय ते